नमस्कार, हांव जितेश कामत. बाब शेखर नायक हाजे बरोबर हांव हांगा आयिल्लो आसा. हे जे रॅमी स्टुडियो जो आसा ताज्या भायर आमी आसा आनी ह्या सायडीन फुडें वचत जाल्यार स्टेट बँक ऑफ इंडिया आसा आनी हो तो रोड आसा मार्केटाचो, हो वन वे वयलो. हे पळय ते हॉटेल शालिनी बी दिसता, लोकांक कळ आसतलें आमी खंय आसा ते. सो हांगा जो इशू आसा हो इशू फाटल्या सप्टेंबरान, म्हणजे ह्या सप्टेंबरान ताका 1 वर्स जातलें. तेन्ना बाब शेखर आनी आमी हांगा हो इशू हे विडियो केल्लो. ताज्या पयलीं बाब शेखरान आनीक 2दा केल्लो विडियो. हांगा जें आसा हांगा ते उदक आसा तें सगळें भायर येता आनी हे कसलें तरी घाण उदक आसा, सिवेज टायप उदक आसा. आनी म्हापश्यान आमी खूब कडेन पळयलां ज्या ज्या कडेन खळयो रेन वॉटर ड्रेनेज जी आसा पळय थंय नाका आशिल्ली पायपां जॉयन केल्या खूब जाणांनी. टॉयलेटीची पायपां, आनी खंयची पायपां, हॉटेलाची वेस्टाची पायपां, अशेंच कितें तरी प्रकार हांगा आसतलो. आनी थंयच्यान घाण उदक जें आसा हें सतत हांगा 24 तास व्हांवता आनी ताच्या खातीर हांगा उपद्रव जाल्ले आसा. हांगा जे आजू बाजूक शॉपां आसा, जे शॉपकिपर आसा तांणी कितलेदां म्युनिसिपालिटीक कंप्लेंट केल्ली. त्या भायर हांगा ज्ञान प्रसारक स्कूल आसा, ताज्या फुडें ते स्टेट बँक आसा, ताज्या दारान उदक साचता. शेवटी विटून ज्ञान प्रसारक इस्कॉल जे आसा तांणी आपली एंट्री त्या सायडीन केली आनी ह्या सायडीन भुरग्यांक बंद केलें, कित्याक हांगा त्या घाणींतल्यान भुरग्यांक भितर वचचें पडत. पूण हांगा विशय थंय सोंपना त्या सायडीन एंट्री केली म्हणून. हाज्या पासून फाल्यां डेंगू जावंक शकता. ताका फाल्यां कोण जबाबदार? त्या भुरग्यांक जर कितें जालें ज्ञान प्रसारकाच्या किंवा हांगा सुद्दां परिसरांत जे शॉपकिपर्स आसा तांकां फाल्यां कसलोय रोगाचो फैलाव जालो जाल्यार हाका कोण जबाबदार काय हांव म्हणटा. हांव हेल्थ डिपार्टमेंट जे म्हापशेचें आसा ताका सुद्दां ह्या विडियो मार्फत सांगूंक सोदता की जशें तुमी हाजेर एक्शन घेतिल्ली फाटीं नुस्त्याच्या मार्केटान तशी एक्शन हांगा घेवची पडटली. कारण फाटल्या फावटी जेन्ना विडियो केलो आनी सतत 3दा विडियो करतकच मागीर खंय तरी म्युनिसिपालिटी उठली आनी तांणी डामर घालें. पूण डामर घालता आसतना हांगा जे आजू बाजू शॉपकिपर्स आसा तांणी तांकां सांगिल्लें की डामर अशें घालूं नाका, ते पयलीं तें गटराचें काम कितें तें करा. तरी आसतना न आयकता तांणी डामर घालें. हांगा म्हापश्यान कोणाकूच कांय पडिल्लें ना. म्हाका कळना की हो सादो फॉल्ट जर तुमकां मेळना, जर टॅक्निकल स्टाफाक हो जर फॉल्ट मेळना जाल्यार जाय कित्याक टॅक्निकल स्टाफ? कित्याक म्हाका दिसता तांच्या हातून ना ते, तांकां कशेंच जमना हें करपाक. कित्याक ना जाल्यार कित्याक हो प्रॉब्लम सॉल्व जायना? मदीं म्हापशेकार उलयताले खंय घुबड रातचे भोंवता म्हणून, आनी ते घुबड थोडे दीस भोंवून कितें मातशें ऑफिसरांक सांगून कामां करो. हालीं तो घुबडूय गायब जाल्लो आसा, खंय तरी शेणला दिसता परत तो. कारण ही पळय हे आतां म्युनिसिपालिटीन हांगच्या शॉपकिपर्सां कडेन उलयतना ते सांगताले की म्युनिसिपालिटीक एप्लिकेशन दिलां, तांणी वचून खंय चवकशी केली तेन्ना म्युनिसिपालिटी तांकां सांगता की पावस आशिल्ल्या कारणान खंय टेंडर काडूंक मेळना, पावसान कामां करपाक बॅन आसा. अरे तुमी अख्ख्या म्हापश्याभर पावसान रस्ते घाल्या मरे, तेन्ना कायदो लागना तुमकां? थंय आंगणीन वचून पळया, त्या आंगणीन वचून गटरां ओपन आसा मरे. थंय तुमी सगळीं ती गटरा वयली स्लॅबां काडली थंय कदंबा बस स्टँडाच्या भायर, मार्केटाच्या त्या लायनीक, आनी सगळी स्लॅबां काडली आनी कॉन्क्रीट घाल्या भर पावस. आतां कितें हो गिमाचो म्हयनो चालू जालो, समर हो? अरे हो मोन्सूनूच मरे, अबे अजून पावस पडटा. आनी जाय जाल्यार आमी दाखोवया ते पळय त्या सायडीन वचून. अख्ख्या म्हापशेकारांक खबर आसा की आतां तांणी स्लॅब उगडले आनी भर पावसान तुमी थंय कॉन्क्रीट घालता मरे. म्हणजे घुबडाचो आदेश येतकच तुमी करता तर मागीर हें करूंक शकना? हांगा तुमकां पावस लागता, ही घाण लोकांनी आतां घेवपाची? हांगा ते भुरगे बाबडे येता, तांकां फाल्यां कितें जाल्यार कोण जबाबदार? येता थंय कशें उदक साचलां पळय ते स्कुलाच्या भायर. स्टेट बँकेन, स्टेट बँक ही ती व्हडली बँक मरे, सगळो गव्हर्मेंटाचो कारबार स्टेट बँकेन आसता. आनी अशें घाणीच्या उदकांतल्यान लोकांनी पांय दिवन स्टेट बँकेन वचप आनी तुमचे कडेन डिपॉझीट भरप, हे कसलो न्याय? म्हाका कळना की म्युनिसिपालिटीन ताबडतोब हाजेर एक्शन घेवंक जाय. कारण हें आतां चलचें ना. हें न्हिदून सुशेगाद कारबार चल्ल्या, सगळें वेवस्थापन म्हापशेचें ढासळ्ळां. हें कितें आतां कोणा कडेन म्हापशेकारांनी पळोवपाचें? हे जर अशे प्रकार चालू जाल्यार कित्याक आतां हे सेकंड टायम सुद्दां ह्याच म्हयन्याक हो दुसरो विडियो आतां शेखर भाईन आमच्या केला. हो सेकंड विडियो. पयलो विडियो ताणें 25 तारखेक केल्लो मरे, 12 तारखेक, आनी हो आतां दुसरो विडियो ताणें केला. सो आतां कितें हाचेर कितें उपाय योजना करा कितें तरी, नाल्यार म्हाका दिसता आतां मोर्चा घेवन म्युनिसिपालिटीन येवचो पडटलो. अशी परिस्थिती आमचेर हाडल्या.